माझो भाव चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्टी आहे. आयतारा सकाळी वॉकिंगेक गेल्लो आणि वॉकिंगेक गेल्या उपरांत ती कोण तरी ताका अज्ञानान ताका गाडी डॅश करून तो पडलो. गाडी पडलो तो, पूण तो एक्चुअली तो स्वता पडलो काय ताका एटॅक येयलो आमकां ते कांयच कन्फर्मेशन मेळांक ना एक्झॅक्ट. सो आमी मागीर कॅमेराचेर नोट करतकच आमकां डावट येयलो की तो कोण तरी ताका डॅश करून गेलो म्हणून पडलो म्हणून. सो आमी मागीर पोलिसेक इन्क्वायरी इन्फॉर्म केलें की अशें जालें. सो कॅमेरा चेक करून मातशें ताका हें करा, अरेस्ट करा म्हणून. सो आफ्टर 48 hours पोलिसांनी ताका अरेस्ट केल्लो आसा. म्हणजे पोलिसांनी बरी कामगिरी केल्लेली आसा. विदीन 48 hours ताका भितर उडयल्लो आहा. जॅकी फेर्नांडीस म्हणून ताका. आतां तेजी फॅमिली म्हणून ताका 2 चेडूं आहात आनी बायल तेची आहा. आतां फाटीं फुडें तांकां हेल्प म्हणजे कांयच ना, म्हणजे सारी परिस्थिती कमीची आहा. सो आतां ताका धरलो जो जॅकी फेर्नांडीस. सो तेजेर बरी जाता इतकी कारवाई करून ताका जाता इतकी कलमां लावन ताका भितरच दवरपाचो अशें आमचें अशें. आनी हेच्या फुडें अशें इन्सिडंट जावंक जायना. कोणी मारून वचप हें रॉंग आसा एक्चुअली अशें. आनी तो एक्चुअली आमचो कोरगोचोच तेणी हें करप हें रॉंग. तेणी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें अशें घडलें म्हणून, आनी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें घडलें आनी आपल्या हातून घडलें म्हणून. हें आमकां खूब वायट दिसलें. ताका जाता इतकी कलमां लावन ताका भितर उडोवपाचो. आनी पोलिसांनी कामगिरी बरी केल्ली आसा, तेंचे आमी आभार मानता.